Proverbs chapter 20 verse 27. मनशाचो आत्मो सरीसपर असो दिवो, तो अंतस्करणाची तपासणी करता. Genesis chapter 2 verse 7. तेन्ना सरीसपरा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या पुढाने जिवाचो श्वास पुंकलो आणि मनीस एक जिवो प्राणी जालो. John chapter 20 verse 21 and 22. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडलां तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्रत्म्या. Psalm chapter 139 verse 2 and 3. हांव केन्ना बसता आनी केन्ना उठता तें तूं जाणाय. वयस्तान म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. हांव चलता की आड पडटा तें तूं पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो कणयो तुका कळीत आसात. First Samuel chapter 16 verse 7. पूण सरीसपरान सामुएलाक म्हळें, तांचे रूप वा तांची उसाय पळयनाका, कित्याक हांव ताचो तिरस्कार केला. मनीस पळयता तशें देव पळयना, कित्याक मनीस भायले रूप पळयता, पूण सरीसपर काळीज पळयता. Matthew chapter 7 verse 1 and 2. हेरांची जर्ती करूंक वचनाका, त्या दाळा तुमची जर्ती जावची ना, कित्याक जे परी आमी हेरांची जर्ती करतात ते परी तुमची जर्ती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात त्याच मापान तुमकांय तो मापतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. सिराक chapter 34 verse 17. तो आत्मो उत्साहान भरता, दोळे पडजळेशे करता, तो भलायकी, जीवित आनी आशीर्वाद दिता. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, तुपल्या धाकट्याचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 16 verse 8. सरेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. Psalm chapter 3 verse 4. हांव व्हडल्यान सरेस्पराक उलो मारतां, आपल्या पवित्र पर्वतांतावन तो म्हाका जाप दिता.